श्री संगमेश्वर देवस्थान जे आज संगमपूर स्थानार म्हणजे सांगे गांवांत भितर त्रिवेणी संगमाचेर आसा आणि हे त्रिवेणी संगमाचेर जे देवस्थान आसा ते ती न्हंयेच्या मदीं सेंटर पॉयंटाचेर आसा। जी ती न्हंय म्हटल्यार एक उगेच्यान येता, दुसरी मैनापी न्हंय ती साळावलीच्यान येता। म्हणजे मैनापी न्हंयचेर साळावली डॅम बांदिल्ले कडेन आसा आणि ताजे नंतर ती फाटो व्हांवून ते हांगा तेजो संगम जाता आणि हे दोन न्हंयचो संगम जावन ते सायडीच्यान जुवारी न्हंयचो उगम जाता आणि तो जुवारी न्हंयचो उगम जावपाक ते तिनूय सेंटराचेर हांगा महादेवाचें लिंग आसा आणि ते लिंग स्वयंभू आसा। हे पावसभर हे बुडून उरतात कारण दोन्ही वटेच्यान पावसाचो हे आसता, लाट आसता, हुंवार आसता आणि हो हुंवार बरोच वयर आसता। म्हाका दिसता 30-40 मिटर सुमार फीट वयर आसता आणि हे सगळे समतोल ते सगळे तो मदीं उदकान बशिल्लो तो सांबाळून घेतात। हे वातावरण कसलीच जीवन आनी जायना। सगळ्याच्यान पावस तर चिरापुंजी गोंयान पडटा तशें फाटल्यान आणि तो सगळ्याच्यान गोंयान भितर सगळ्याच्यान चड पावस पडटा सांग्यार पडटा आणि सांग्यार पडून सुद्दां एक दैवीक दृश्टिकोनांतल्यानच देवाचोच हो आशिर्वाद आसा जेणे करून कोणाक खंयच्याच मनशाक कोणाकच कसलीच हानी जायना। कितलोय पावस पडूं कितेंय जावं। तशेंच ह्या स्थानाची एक आनी एक खासियत म्हटल्यार जो महादेवाचें लिंग जे आसा ते दिसांतल्यान 2 खेपी ताचे अभिषेक जाता। हे नैसर्गिक पद्दतीन जाता। ज्या वेळाचेर भरती सुकती ह्या स्थानाचेर पावतात आणि भरती सुकती जावन नैसर्गिक पद्दतीन त्याचे महादेवाचे 2 वेळा अभिषेक जातात। म्हणजे ह्या जाग्याची व्हडविकाय खूब मोठी आसा। देव सुद्दां म्हळ्यार म्हाका दिसता समुद्र सुद्दां देवा चरणा कडेन येता, ताका नमन करता आनी परत वता। म्हणजे सगळें समतोलन हांगच्यानच जाता अशें आमी समजोवपाक जाता। असो हो सगळे सांगेकाराचे ह्या सांगे तटाचेर बशिल्ले सगळे लोकांचो विश्वास आसा की त्या खातीर लोक सिस्टमॅटीक म्हळ्यार जेन्ना महाशिवरात्रेच्या निमित्तान ताका नमन करपाक ताका अभिषेक करून तीर्थप्रसाद चडोवन सगळे आपला आशिर्वाद घेतात आणि भावीक सगळे सांग्यावेले सगळे मुगळे जावं, तारीपंट जावं, वाकार जावं, ओगे जावं, ते सायडीच्यान काकोडे जावं, तशेंच मुखार सुद्दां मैराबाग पडले हे सगळे वातावरणांतले लोक हे येवन आयच्या दिसाक येवन हांगा रितसर महाअभिषेक करून रितसर तीर्थप्रसाद घेवन हांगच्यान वता। आज सुब्रज एक मोठे संकट येयला ते सुद्दां हांगा त्रिवेणी संगमाचेर महादेव देवाचे येवपाक शकता ते आसा मिराबागा बंदारो। कितें दिसता ह्या बंदाराचे दुश्परिणाम कितें जातले? हे बंदारो समज तर मिराबाग तटाचेर जालो जाल्यार ताचे दुश्परिणाम खुबशे आसात। आमी पळयले जाल्यार ताचे दुश्परिणाम एक तर जातलो की जी जुवारी नदी जी आसा ती हाय टायड लो टायड ह्या वातावरणांत जाता आणि जी ज्या नदयेन भितर भरती सुकती आसा थंय ऑटोमॅटिकली न्हंय फ्लश जाता, न्हंय निवळ जाता। म्हणजे ज्या वेळाचेर भरती वता तेन्ना हांगा उदक सगळें साठून उरता आणि परत भरती कशी सुकता त्या वेळाचेर सगळो जो चिकोल कितें वेगवेगळो आसा तो आशिल्लो दर्या आपल्या पोटान घेवन वता। अशी एक हे न्हंयचो खासियत। तशेंच ह्या न्हंयचेर नैसर्गिक पद्दतीन म्हळ्यार फिशरीसाची नर्सरी म्हटल्यार जाता। म्हळ्यार जी खारेपणांत रावपी नुस्तीं आसा ती हांगा येवन तांतये घालून परत वता अशें म्हटलें वता एक दुकान। आनी तांची नैसर्गिक पद्दतीन ही एक नर्सरी आसा ती फाल्यां नश्ट जातली। दुसरें जर आयज भरती सुकतेचो समज समतोलन समज तर बंद जालो जाल्यार सरावंडींग वातावरण जी खेती आसतली, बागायती आसतली ही सगळी बुडून वतली, पाण्या खातीर वतली। बंदाराचो समज तर जो पळय भरतेचे लेवल तो दर्याचो न्हंयचो आसता ताजो परत समज 1/2 मिटर सुद्दां वाडलो जाल्यार म्हाका हांव 100% सांगता की भाटां लोकांली बुडून वतली, शेत बुडून वतली। तशेंच जी पळय न्हंयचे कांठाचेर न्हंय आसा ते बुडून वतली आनी सगळी हानी जातल्यो। कळ्ळें तुका? म्हटल्यार जे लिंग जे आसा ते लिंग ऑटोमॅटिकली उदका खाली वचून ते बुडूनच उरतले। आमकां पावसा दिसांनी ताचें दर्शन जायना। मागीर जे पळय 2 वेळाचेर महाअभिषेक जाता तो जावपाचो बंद जातलो। ऑटोमॅटीक जो हाय टायड लो टायड जावन तें बंद जातलें आनी जे आमी उत्सव करतात तेय उत्सव बंद जातले। तशेंच हांगा जे भावीक जे हें करपाक येता म्हळ्यार विधी करपाक येतात त्यो विधी बंद जातल्यो। अंतीम क्रियाची विधी वगैरे करपाक येतात त्योय बंद जातल्यो आनी अशें करून खुबशे हानी ह्या देवस्थानाचेर जातल्यो।